चांगलं नाही आणि मग सांगता गव्हर्नमेंट नाही ना एक चप्पल सारखे कर गणेश चप्पल सारखे We had addressed a press 7 days back. If I'm not mistaken, it was 7th of May, last Wednesday, at the Margaon police station, outside the Margaon police station, after meeting the DYSP, Jagannath Shirodkar and the officials in Panjim. आणि आम्ही ही मॅटर कोणाचेर आसा, ही मॅटर जावन आसा जो अजय शिरोडकर म्हणून आसा तो अजय शिरोडकर हू इज हॅविंग अ ऑफिस इन पेंजीम. द नेम ऑफ द ऑफिस इज शिरोडकर एंटरप्राइजीस म्हणून. आता हो अजय शिरोडकर म्हणटा तो खंय बांदोड्याचो मनीस न्हू, हो खंय लोकांनी खंय इनलिगल USA आनी फॉरेन कंट्रीजान धाडटा म्हणून खंय लाखांनी पयशे घेता. आतां हेच एक क्लासीक एग्जाम्पल आसा. 28 लाख घेतिल्लो, 28 लाख घेतिल्लो भुरगो न्हय काजारी जाल्लो. भुरगे बापडे पोटान घेवन भुरग्याक आशिल्ली, ते भुरग्यांक गेले मिसकॅरेज जालें. कारण एका हांगा साकून थंय साकून हांगा भोंवपाक तांकां कितें सांगलें, हे सगळ्या भुरग्यांनी अजय शिरोडकरान सांगलें म्हजें काम आसा पळय तें लिगल. एज फार एज आय नो USA वचपाक कितलें डिफिकल्ट. USA हाऊ कॅन एनीबडी गो USA? हू कॅन गिव यू विजा, हू कॅन डू युअर वर्क, who can have this thing? Vishwesh, come here. कोणाक गट्स असणार म्हणल्यार एका पयसाकून इन्फ्लुएन्स आनी पावर आसा तो आमकां आतां कोणूय घेवपाक ना. हो खंय जाली 2020 कितें नांव सांगो अफिला पिंटो, ताचो घरकार योगेश, ताचे कडेन ती लेटर दाखय 2020 खंय ताचे कडेन तुज्या घोवाक भायर धाडटा म्हणून खंय 2.5 लाख घेतले. 5 लाख डिमांड करतलो. 5 लाख हे पळय तुमचे लेटर काढून द्या म्हाका. हे पळय अफिला पिंटो जे जावन आसा आमचे नावेलीचे, ताचो घरकार जावन आसा योगेश नावेलीचो कुचाबाद. हे पळय ताज्या घोवान खंय भावार्थान लग्न जाल्लो न्यू आय हॅव टू गो अब्रॉड, फॅमिली कितें सेटल करपाक जाय म्हणून कोणें तरी इंट्रोड्यूस केलें. खंय 2.5 लाख दिले, 5 लाख दिवपाचो ना. मागीर जेन्ना म्हणलें खंय ट्रान्सफर बीन सगळें सक्सेसफूल जाली, पूण ताजी खबर ना कांय ना. दुसरें म्हणटा तें तेणी मागीर येवन पळयात तेणी बाबडे येवन पुलीस स्टेशनाक देखून ताचेर कंप्लेन दिली. कंप्लेन अगेन्स्ट दिलीप अजय शिरोडकर ताजेर कंप्लेन दिली, पूण ताजेर कांयच जावना. खंयचेच कलम बसून
आता आमचो एकनाथ भाऊ विनायक म्हणटा तो आमचो आटेडो गांवचो फातोर्डा कॉन्स्टिट्युएन्सी. ताजे आवय गरीब, ती घरा वचून काम करपी, भुरग्याक शिकयले, भुरग्याक भायर वचपाक जाय म्हणून तिणें 10 लाख तेणें मागले म्हणून 10 लाखाचे 10 लाख दिले. त्या भुरग्याक हे पळय नाचयले. आतां हे पळय सेबेस्टियन म्हणटा ते सेबेस्टियन म्हणटा ते चिंचिनी, ताजे कितले पयशे ट्रान्सफर जाले हे पळय, सगळे डॉक्युमेंट्स आसा ट्रान्सफराचे. हे पळय 13 लाख ह्या मनशाचे 13 लाख सेबेस्टियनाचे 13 लाख तेणे खाले, काय करूं ना. आनी रे दाखय तुगेले पळय तुगे कितले लाख रे. मेलरॉय बाब पिलार फादरा बरें कामां आसता. फादरा बरें काम, फादर लॉरेन्साक ताचो भोंगो दिसलो पूण फादरान सांगलें की बाबा तुका कोण मेळ्ळा न्ही, तो बरो मनीस मरे, भावार्थाचो मरे, धाडटलो मरे तुका. विश्वासाचे तेणें 5 लाख दिले. ताका खंय भोंवयलो. तुका कितले म्हयने दवरलो रे बॉम्बे? 2 म्हयने मायज. आतां तें बरें आसा. असल्यो खूब केसीस आयल्ल्यो आसा. विश्वेश बाब फ्रॉम वालपोय, विश्वजीत राणे म्हाजे कानार मनार घे सांगता तें. तुजे कॉन्स्टिट्युन्सींतलो वो तो बाबडो, ताका जॉब मेळ्ळो पुलिसान, पुलीस कॉन्स्टेबल म्हूण तो जॉबाक लागलो. तो कितलो किलो आशिल्लो रे वचपाक पयलो? 78 किलोजाचो मनीस आयज कितले किलो जाल्लो आसा? 60 किलो जाल्लो आसा. 18 किलो ताजे देंवले. लग्न जाल्लो न्यू, भायर वतलो. अजय शिरोडकरान सांगलें आपूण तुमकां 5 लाख म्हयन्याक दितले. कितलो पगार? 5 लाख मरे, 5 लाख. खंय तरी पोटाक कितें जातलें म्हूण बायलेच्या भांगार बायलेन काडून दिले, सगळे हाडिले. आवयन भांगार दिले, भयणीन दिले, आनी लास्टाक कितें मेळटा? गड्डो. 10 ते 12 कंट्री खंय ह्या अजय शिरोडकरान तांकां भोंवयलां. 10 to 12 दे वील टेल. लास्टाक आतां सांगपा सोदता म्हणल्यार हेका खंय तरी व्हेलो मॅक्सिको बॉर्डर मरे. तें मॅक्सिको बॉर्डराचेर एका दवरलो, पुलिसांनी एका दवरलो आनी एका रानांत दवरिल्ले. रानांत रावपा पडलें न्ही तुका. उदक ना, जेवण ना, कांय ना, रानांत रावलो. पूण मागीर बॉर्डराचेर ताका पुलिसांनी दवरलो आनी तो 5 म्हयने USA जेलींत रावलो. हेचे 28 लाख, हेंचे 12 लाख, तेजे 15 लाख, तेजे 13 लाख, तेजे 5 लाख आनी वो हेंचे कुस्तार. हे भायर आसा तेन्ना हेंची कोण बीन जॉब ना. पुलिसांनी अरेस्ट केला. आमचे नाविलीचो एकलो भुरगो, ताचें नांव गब्रेज आनी दुसरो आनी तो उबाल्दो म्हणटा जेली आसा USA. They are doing their duty because it's illegal to go. But this fellow convinced these people and told them, don't worry, my wife Reema Naik Shirodkar, she is the PI in Women's Help NGM. Don't worry, I'm an influential man. I'm coming from a good background. म्हजी बायलोच आसा हाय पळय पुलीस. आनी हो पुलिसान आपलो जॉब सोडलो गोवा गव्हर्मेंट आनी पोटाक लागून वतलो म्हूण गेलो. तोय त्रासांत पडलो. भयणीचें नांव खंय ताजें कितें रे तें अंजली शिरोडकर कितें न्ही, एडवोकेट. अजयाची भयणी कोण ती एडवोकेट, ती खंय हांकां ब्लॅकमेल करता. आतां जेन्ना वो भायर जेलींत पावलो म्हूण कळ्ळें तेन्ना पायलेट शी वॉज हॅविंग अ चायल्ड इन स्टमक, मिसकॅरेज जालें, ताजे भुरगे गेले. ही वॉज डिप्रेस्ड. हेजेय सारके हाल्ले सगळे. कितें 5 म्हयने 6 म्हयने भायर कशे रावतले म्हणून हेणी खंय फोन मारपाक स्टार्ट केलो. अजय कोणाचेच फोन काडना जालो. हो बाबडो गरीब आमचो मेळ्ळोय, ताजे खंय आवय बापूय फाल्यां कांयच ना, हेजी खबर ना. आनी त्या सायडीन अजय फोनू काडना. हेजें घर खंय मोडपाक आयलें, एक सायडीन मोडलें म्हणून खंय डिमॉलिश जालें म्हणून तो रडलो आनी मागीर तो आयलो. एका मागीर डिपोर्ट केलो म्हणल्यार कितें हें घालून मरे, कितें घालून सांग, पेदी घालून. हेणें कोणाची रेप केल्ली, हेणें कोणें डकैती केल्ली. चोर कोण? अजय शिरोडकर चोर. निष्पाप इनोसंट भुरग्यांचे पयशे खावून हो चोर. हेणें खंय 1.5 कोटयाचें लग्न केलां हे PI रिमा नायक शिरोडकरा बरोबर. आतां म्हाका कळपाक जाय हो अजय शिरोडकराचो हो कोणाचो मनीस, हो खंयच्या मंत्र्याचो सोयरो. मंत्र्याचें सोड, हेणी BJP सोडूं ना, BJP कार्यकर्त्यांक न्हू सोडना. आमचो MLA जो आसा नावेलीचो BJPचो उल्हास तुयेकर, ताज्या ऑफिसांत एकलो भुरगो कोण तरी साहील म्हूण त्या भुरग्याचे, ताजे लाखांनी पयशे घेतले आनी ताका फोंडान घातला. आतां जेन्ना हे आयले आनी सोंसूंक जायना आमचे कितें आमकां पयशे जाय, बिकॉज दे आर सारके रस्त्यार आसा, ते पातेशेर जाल्या. जेन्ना वतकी खंय हे रिमा अजयाची बायल जी PI आसा पळय हांगा आशिल्ली पळय, ती रिमा नायक खंय PI आनी ताजी खंय अजय शिरोडकराची भयण ते एडवोकेट आसा शिरोडकर कोण तरी अंजली, तेणी काडल्या आनी आमच्या भुरग्यार केसीस घातल्या आनी घालून खंयची पुलीस स्टेशन केपें. हांकां खबर तुका आशिल्लें आनी हॅरेसमेंट म्हूण खंय आपल्या गोवाक हॅरेसमेंट करता म्हूण
अरे उलटा चोर कोतवाल को दांडे पैसे तुम्ही घेतल्या 28 लाख 15 लाख. अरे चल तुका जाय न्ही फातेरशी जाता न्ही तुझे काम जाय ना ते रेडी टू गिव यू 50,000 1 लाख चल मायनस कर. पूण ते कष्टाचे पयशे भांगार बीन घाण तांचे बायलो लग्नाक टायमार घेवन येयल्यो ते सगळे बरें जाले सेरेंडान 2 तारखेर भुरग्यांक न्ही उतर दिलें सीएमान गोंयच्या. सीएमाच्या दारार आमकां नॉक करपाक कळ्ळें. जेन्ना सीएमाच्या दारार गेले तेन्ना CM has told with his own mouth in front of this youth to the SP of crime branch SP Rahul Gupta, if I am not mistaken. CM Pramod Sawant gave orders to SP saying that immediately Ajay Shirodkarची बायल आसा पळय PI रिमा नायक शिरोडकर जेणे ह्या भुरग्याचेर केस घेतल्या वयल्यान तेच्या घोवांक तास करून तिका पनिशमेंट ट्रान्सफर दिया म्हूण खंय GRFान घालात म्हूण रिझर्वांत घालात म्हूण तिका म्हणून कांयच जावं नाशिल्लें. आयकात दुसरें म्हणटा तें ताजें ऑफीस पणजे आशिल्लें तें बंद करपाक आशिल्लें तें चालूच आशिल्लें. दोग जाण चलयो आशिल्ल्यो डिप्यूट केल्यो त्यो धंदो चालू दवरिल्लो पयशे घेवपाच्यो. तिसरें म्हणटा तें सीएमान ऑर्डर दिल्ले राहुल गुप्ताक SP की इमिजिएटली अरेस्ट दीस अजय शिरोडकर वेर एवर ही इज. आय वॉन्ट हिम सांगिल्लें आनी ताजे बरोबर थंय दुसरे आनी 2 पार्टनर आसा अवेश आनी दुसरो म्हणटा तो संकेत. अवेश आनी संकेत हे सगळीं नाटकां करतात ती ताजे रायट हँड आनी लेफ्ट हँड हे तिगांय खंय सीएमान ऑर्डर दिता म्हळ्यार सांजचें लास्ट लोकेशन मेळटा अणमोड घाट. आतां म्हाका सांगात 2 तारखेर सीएमान सांगिल्लें आयज कितली तारीख 14 तारीख. आतां 12 दीस जाले गोवा पुलिसांक क्रायम ब्रांचाक हो अजय शिरोडकर मेळना. तुमी त्याच्या बायलेक आतां पळयत खंय जस्ट आफ्टर आय टूक अ प्रेस 7 days बॅक ताका काडला आनी खंय घातला खंय घातला ट्रॅफिकान घालना खंय. आमकां ट्रॅफिकान नाका हांवें लेटर करून हाडली आसा. आमकां जाय दॅट रिमा नायक PI should be immediately suspended till the thorough inquiry is done, investigation done, and people, these boys and girls, get some relief and some justice. I would like to read the letter. I have made it to the IGP of Goa Head Penjim Quarters, Penjim Goa. आयची तारीख घातल्या 14 May 2025. Subject immediate suspension of PI Rima Naik Shirodkar, presently attached to Penjim Women's Police Station, wife of Mr. Ajay Dilip Shirodkar, who has duped our own youth for lakhs of money on the pretext of sending them abroad legally. Respected sir, with respect to the above cited subject, I would like to bring to your notice that the above person, Mr. Ajay Dilip Shirodkar, having his office in Penjim, then the office number 505, 5th floor, Edicon, Kroyo, Tiswadi, Goa, who has cheated many of our youth Goans of lack of money in the pretext of sending them abroad in USA, saying that it's a legal job. Further, it is to say that Mr. Ajay Shirodkar has taken lakhs of money from them and sent them illegally. He sent them illegally via Mexico border, due to which many of them are being detained, jailed, deported back to India by the US immigration authorities, that is IC. Last I say, we demand immediate suspension. I repeat, we demand immediate suspension, not transfer, not punishment transfer. We demand immediate suspension of his wife, that is PI Rima Naik Shirodkar, till the investigation and inquiry takes place, because she is interfering and she is putting false cases on Goan youth by taking influence of jobs. Amutna, I'm a contrary to the official Amutna. So, Amutna, CM, when you are the head of the state, तुझ्या हाती सकल येतात खाते तुझे PI, तुझे SP आणि DCP आहेत ना तुला गोयचे लॉ अँड ऑर्डर सगळे कॉलेज झाले येऊन दिले आमचा कॉलेज ना मान घेऊन आता USPला बरोबर आपण तुमचे ते PI पडा हंगासा कोण हां कशी दादागिरी आहे आता कोण होता अगं कोण होता आता सांगतो नका गाडी होतो पण कोण होता ते गाडी नका करपाक हे तुझ्या जमिनी कशा झाल्या तुका बरेच नाही आपण होता पुलीस मग तुमचं भाऊच होता पुलीस पोटायला लागून गेला मग तुमची अशी जॉब सोडून तुमका वाईट दिसता गो सारखे लेमडी झाले काय म्हणून तुम्ही हां तुमका हो घेऊ बना कोण गेलो ते सांग नका पहिलं आता कोण गेला
खाली गाडी येवपा जायनाशिल्लें हांव उत्पन्न हांगा साकून तुमी कोणाक तरी एस टी रँकाच्या मनशाक पूण दाखोवपा येता जाल्यार कोण आमी उत्पन्न एक फाटी उठली हां रिस्पेक्ट दिवन आनी उठपाची वता तुका त्या पात्रांव सायडीन मेळून जाय ना आमी आसा बरें तुम्ही ताका राजा अशें दवरता लिटर आनी दवरला मगो तुमी परत VIP सर्वीस दिली अजय शिरोडकराक VIP सर्वीस आतां फ्री आय तूं मरे तूं उलय म्हजे कडेन म्हाका कितें जालां अजय सांगलें योर गिवन रिस्पेक्टफुली मागीर तुका हांव पयलीं येवपाक जालें भायर जेन्ना हांवें तेन्ना ते विचारता अपॉयंटमेंट घेवन आला काय म्हणून आतां ते टीम बोर्ड का म्हाका खबर हय हांव आयलें बरे भाशेन तुज्या कडेन आयल्या तुज्या कडेन आयल्या तुजें कितें आसा तें सांगू तेका लेटर विमान एका खातीर खंय पोस्ट केलो म्हाजो डिमांड हो आसा IGP कडेन विमान आनी शिरोडकर जी तुमची PI आसा कितें तुमची जी PI आसा तिका इमिजिएटली सस्पेंड करपाक जाय Why you have to suspend her? Because of Ajay Shirodkar, who is being taken care of by the police department only. Your first time, I am not blaming Pramod Sawant, but I am feeling bad and I am feeling sad. I don't know what I should say to Pramod Sawant. न्यूक्लियर प्लांटाच्या मागीर उलय म्हूण सांगता का पयले गोंयचे जनतेक गोंयच्या युथाक आनी भुरग्यांक न्ही ध्यान दी म्हूण सांगता का जस्टीस हो अजय शिरोडकरान हेंचे कडल्यान 28 लाख 30 लाख 15 लाख भुरग्यांक घेवन भायर धाडटा म्हणून इलिगली काम करता हो USA कडे तूं आयकलां लिगल जाता जाता ह्या भुरग्यांक काना करून ना और उठ तो उठ हें करपा जाय तें करपा जाय हांगा धाडटा हांगा जॉब आसतलो तुमकां दुबे आसतले हें करून हेंकां सगळे पेपर हें केल्यात ताचे एजंट आसा आनी CMान कितें सांगिल्लें आमकां 2 तारखेक आपूण एका कशे भाशेन अरेस्ट करपाकूच जाय म्हणून SPक सांगिल्लें क्रायमाक राहुल गुप्ताक सांगिल्लें ही हॅज टू बी इमिजिएटली म्हणल्यार आयज CMाक पालोवंक ना जालो खंय CMानी कसले नांवाचो जालो तो आतां होम मिनिस्टर आमचो कांय तुमकां येना तुमचो बॉस मरे तो आयज कितें IGP DGP SP आय फेल टू अंडरस्टँड दुसरें तेणें सांगिल्लें CMान इमिजिएटली ते रिमा नायक जे आसा पणजे पुलीस स्टेशनाक शी इज अ PI म्हणून शी शूड बी पूट ऑन वुमन पुलीस स्टेशन PI शी शूड बी ट्रान्सफर्ड टू GRF म्हणून पनिशमेंट म्हणून कित्याक शी हॅज यूज्ड हर इन्फ्लुएन्स एज अ पुलीस ऑफिसर एंड ऑन द कॉन्ट्ररी गोवा चोर हेजो 15 कोटी लोकांचे चोरल्या ऑल ओवर गोवा आनी काडला आनी आमच्या भुरग्यांचेर केस घातल्या अरे एका 5 म्हयने हांगा यो रे तूं एका 5 म्हयने म्हळ्यार USA जेलीन दवरलेलो हातीक व्हिडिओ कॉल इतल्याशा हितून सेलाक ताका कितें पात्याशेर जाला तें खबर आहा ताजे बायलेचे भुरगे ताजे भुरगे 7 म्हयन्या प्रेग्नंट आसली बायल न्यूली मॅरीड मिसकॅरेज जालें एक भुरगे गेले ताजे अजय शिरोडकर कितें करता हांगा लग्न करून हानीमून करता तुमची PI घेवन ताजी बायल रे ती बट दुसऱ्याचें खावून दुसऱ्याचो घास खावून यू कॅनॉट एन्जॉय हें बऱ्या पडपा ना म्हाका इतलें जाय तेणें तेंचेर केस घातल्या हेजेर घातल्या आनी विशेष म्हाका सगळें जाय हांव बरें आयलें घेतलें इनवर्ड आनी मागीर हांव वायट दितलें म्हणून तुमकां सांगिल्लें ना हांव पयलीं इनवर्ड घेवन येता म्हणून ऑर्डर रे विशेश आहा पळय तुमचो पुलीस राव पत्रांव हें पळय 18 FI विशेश आहा पळय तो फाटलेटोचो विनायक ताजे आवय बाबा लोकांच्या घरा वचून काम करपाक भायर एक ड्रायव्हर सगळे पळय तुमचे सगळे पुलीस स्टेशनाक केला पणजीम केला मडगांव केला हांगासाय केला क्रायमात केला आनी हांगाय दिल्लें आसा बाय हे अपिला हे पळय हे आमचे नावेलीचे हाजे गो बाबा लग्न जाल्ले न्यूज नावेलीचे गोवाक 5 लाख दी म्हणले तेणे 2.5 लाख पावयले 2000 दिसा साकून ते पयशे ना कांय ना आतां तो विटून कितें करपाचें डेस्परेट जाल्ली आसा भुरगीं गव्हर्मेंट आमची गोंयची गव्हर्मेंट जॉब कांय दिवपाक शकना आमच्या युथाक न्ही एम्प्लॉयमेंट ना फक्त डेव्हलपमेंट इन द नेम ऑफ कमिशन आतां ती कोण रे ही गोंयकार न्ही रे विश्वेश आनी विश्वेश आद नांव कितें रे तुजें नितेश म्हणटा तो नायक विश्वेश म्हणटा तुमचो पुलीस डिपार्टमेंट आशिल्लो वालपयचो गांवस कोण नायक कोण अफिला पिंटो कोण हे कोण रे हे कोण दुखता पळय दुखता पात्रांव दुखता विजय कुमार दुखता सारकें
ना ये म्हाका आतां रायट नाव आय वॉन्टेड टू बी इमिडिएट बिकॉज शी इज प्लेइंग वेरी डर्टी ते इन्फ्लुयन्स यूज करपाक लागला आपले शी इज युजींग अ इन्फ्लुयन्स एक सांगता तें म्हाका कितें जाय जालें तूं म्हाका इनवॉल्व करून दी दीस हेज टू गो टू द IGP's ऑफिस इफ IGP is giving me appointment I am giving my number then he wants me to come I'll come that time also हो number पण IGP साहेब because when I came I didn't like the conduct see ma'am I respect you all तुमचे ते एकले पुलीस मेल्ले खबर आसा ताका कोणे तरी प्रेग्नंट केल्ले आनी ते मेल्ले सुसायड केले हांगा येवन हांवें मोर्चा केल्लो आनी तुमी कॉन्स्टेबल व्हडिल्ली आयज हो कॉन्स्टेबल तुमचो भाव काम धंदो सोडून तो थंय गेल्लो पुलीस सोडून आनी आयज कितें जालां ताजी बायल ताजे फॅमिली सगळें डिस्प्यूट जाला न्हयीक लग्न जाल्ली and I have done a CC to CM of Goa. So this one copy has to go to the CM's office. This is my number. You have to tell IGP to just म्हाका अपॉइंटमेंट आनी म्हाका मेळपा जाय म्हणून करून हाड तेन्ना म्हणून रावता तुमकां असलीच भाशा कळटा रस्त्यार येवन बसल्यारूच कळटा नाल्यार तुमकां वालोर न्हय धाडायताले म्हाका अपॉइंटमेंट ना अपॉइंटमेंट राव गो गोंयांत आतां कोणी बायलेचो रेप जालो समज गोंयचे चलयेचो समज एग्जाम्पल हेजो जर एक रेप जालो आनी ते रडीत आयले तूं म्हणपाचें IGP मेळपा जाय तुजी अपॉइंटमेंट आसा अपॉइंटमेंट ना म्हणून आतां उलय मुगो मॅडम आतां उलय मुगो तूं म्हणपा तेका तुजी रेप जाल्या पूण तुजी अपॉइंटमेंट ना म्हणून न्ही दारा ही गेट कितें गो पुलीस म्हणल्यार कोणें कितें गो जस्टीस दिता मुगो आमकां गोंयकारांकूय समज दारा ओपन ना जाल्यार कोणाक ओपन आनी हांवें म्हज्या स्वतान दोळ्यान स्वता पळयला DGP वता तो आनी हांव गाडी मुखार आयला म्हाज्या हाडपा तेका सगळे प्लॅनिंग म्हाका कळ्ळें आमी गोड येता म्हणल्यार ना जालें आनी हांव भिना कितें जालें केस आयज म्हजेर पूण हांव त्या भुरग्याक लागून दिलें भुरग्याक लागून सुटलें दिसलें त्या भुरग्यांक दे हॅव लॉस्ट एवरीथींग मनी लायक यूथ इनोसंट यूथ तुमच्या लायफा वांगडा खेळून आनी हें पळय ताणें मिटींग घेतली ताचें नांव जावन आसा श्री अविनीश शुक्ला gave them time and he is the protector of immigrants Bengaluru MEA Government of India so तो सिनियर ऑफिसर आसा इमिग्रेशनाचो आनी तेणे टायम दिलो आनी तेणे सांगलें इवन गिव मी द डिटेल्स I will see that such warrant is there so आमकां आयतो घाललो तो लास्ट अनमोल आसलो पळय सो कर्नाटका गव्हर्मेंट ऑल्सो नाव इज टेकन इंट्रस्ट हांव मागता सीएमा कडेन प्रमोद सावंत सी तुज्या ह्या माध्यमांतल्यान तुका सांगूंक सोदता हांवें तुकाय CC टू CM ऑफ गोवा डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हणून केल्लें आसा प्लीज जस्टीस खंय मेळपा जाय जस्टीस मेळटा जाल्यार ही जी बायल आसा पळय सिमा नायक तिची पियाय आसा तिका खंय साकून हांगा साकून थंय ट्रान्सफर केलें ही खबर नाका तिका अंडर मोड ऑफ सस्पेन्शन दवर कित्याक यू नो बाब अजय शिरोडकर जे आसा पळय जे आमचे युथाचे लाखांनी पयशे काडून तांकां काबार केला बाकीचें केला पळय जेलेंत तांकां रावपाक पडला पळय तेज्या देखून न्ही फॅमिलीक म्हाका चिंता लागता जाय ताजे देखून न्ही बायलेक मागीर सस्पेन्शन फायल पडलें आनी ताका कळटलो प्रेशर कितें तें सो ही शूड ऑल्सो बी डिप्रायव्ड सेकेंडली एज टोल्ड द ऑफीस शूड बी सेल्ड पेंटीम आसा ते कित्याक जायते भुरग्यांक तो बकरा करपाक लागलो आनी थर्ड म्हणटा ते हे अजाप जाता तितले बेगीन एरेस्ट करून हाडपा जाय last but not the least I am saying again I'm feeling so it is a shame to say that CM Pramod Sawant you are the chief minister of the state at the same time you are the home minister you have seen today how we were treated what I have done thank God Pop killer was there here they have covered up everything I was just going with my letters the IGP ना DGP मुझे मुखायला होता टाइम दिना धावता तांकां कळ्ळें की people are here youth are here ना जालें म्हणून I just wanted to go and meet and give the you know what म्हाका